Bonda MLA and Agriculture Minister Ravi Naik visited Curti Khandepar Panchayat at Khandepar office and discussed various developmental works with newly elected Sarpanch Sanjana Naik and Panch members, wherein he assured to construct Panchayat Ghar at Housing Board after meeting Housing Board Chairman Jita Rolkar. आणि त्यानंतर आम्ही आता पंचायती येल्ले आसा आणि पंचायती सरपंचान हे म्हाका निवेदन दिल्लें आसा की तांकां हे पंचायत तेंची एक मागणी आसा खूब तेपाची मागणी आसा तेंगे पेंडींग आसा की आमच्या हावजींग बोर्डान जमीन आसा ती जमीन तांकां तेंची मागणी आसा ते एक बिल्डींग घालपाक पंचायत घर बांदपाक आनी लोकांची खूब अडचण जाता पूण ती जर जाली जायत सगळे प्रॉब्लेम फुट्टा म्हणटकच ती आसा आतां आमी हेचे कडेन हावजींग बोर्डाचे चेअरमॅन जी तारोळकर कडेन एपॉयंटमेंट घेतला शुक्रार दिसा ती वयतली मेळपाक ताका आनी ते कितें आसा ते सेटल करून येतले आनी ते तर जाले बेगिना बेगीन आमी ते ऑलरेडी तशी जमीन आसा थंयसर हा आसा जमीन आसा रिजर्व आसा होल पंचायत आनी मार्केट 950 1,000 म्हणटा ते मातशी तांकां व्हड जाय आनी ही पंचायत व्हडली आसा आनी तुमी म्हणले मिनी मार्केट कुर्ती खंयसर तरी घालता चडूंक जाय म्हणून ते विचार करूया मागीर आनी खंयसर जमीन आनी मार्केट बांदपाचें आयज हांगा सर आमच्या कुर्टी खांडेपार पंचायतीन विजीट करूंक आयल्लो आनी आमी आमचे खूब डिमांड आसले ते आयज आमी सराच्या हातीन दितात आनी अशें म्हणल्यार खूब डिमांड म्हणल्यार आमचे जे पंचायत घर आसा ते कंप्लीट करपाचें म्हणून आमी हे डॉक्युमेंट हाडलेले आसा सद्या ते आमी सराच्या हातीन दितले तशेंच आमचे हे मशन भुमी आसा ती बी मशन भुमीचे आमचे काम अर्दी उरलेले आसा हिंदू आनी क्रिश्चनाचे ते उरलेले आसा ते आमी कंप्लीट करतले तशेंच आमचे जेई हांगा आसतले फूल फ्लॅश तो आमचे फुडें आसतलो तशें आमकां सगळीं कामां करून घेतली तशेंच आमची लायट्यो बी सगळ्यो आसा ते सगळ्यो कंप्लीट करून जातल्यो फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.